आज आमची काळजां संतोसतात. आज आमचे अतपे देव आमच्या थारो कथंय उल्हासतात. देव आपल्या साखराचेर म्हणजे आमच्या देवकोन ऑलविन जॉय अँड डिकॉस्टाचेर दिश्ट घालून आपल्या दैवीक जिवितांत ताका भागेली करूंक आशेता. ह्या वेळार आमच्या भावाची थोडी वळख करून घेवया. दियोकॉन ऑलविन जॉय अँड डिकॉस्टा, जेराल्ड डिकॉस्टा आनी विल्मा डिकॉस्टा हांकां जुनाच्या 9 1994 वर्सा सावेरापुरा मुर्कोत पालकेंत जल्मलो. दोगां भुरग्यां पैकी मलगडो तो. आपलें मुळावें शिकप आलंगार सान थॉमस इस्कॉलांत आनी उपरांत जैन हायस्कुलांत संपवन ह्या उपरांत आपणाक देव पवणें आसा म्हूण समजून घेवन रेदेमतोरिस्त मेळाक नित्यादार निवास हालांगार हांगा तो भरती जाता. आपलें PUC शिकप होली रोझरी कॉलेज मूडबिद्रेंत संपवन उपरांत त्रिची, गोंया, उटी आनी बेंगलोरांत आपलें सेमिनरीचें उंचलें शिकप आनी तरबेती ताणें संपवन आज तो ससनाच्या ससनाक क्रिस्तसो खरो याजक जावंक तयार जाला. जेजू क्रिस्त परी एक याजक सर्वेस्पराच्या हिंडाचो गवळी जाता. तांची सेवा साकरी करता, तांचे पांय धुता आनी गरज आसल्यार आपलो जीव पासत दिवंक तो तयार आसता. असलो बरो याजक जावंक आज याजकी संस्करणी घेतल्या आमच्या भावाची आशा. आयच्या संभ्रमांत वांटो घेतना ह्या आमच्या भावा खातीर सर्वेस्पराक अर्गां दिवया. देवान ताका साबार गुणां शेगुणांनी नेटयलां. ह्या पासत देवाक वाखणया आनी ताच्या याजकी बेसांत देव ताका संतोष, समाधान आनी तिरासाण लाभोवन सुपळ ताका करून दी म्हणून मागया. तशेंच मागया दियोकॉन जॉयनाच्या आवय बापाय पासत आपल्या एकल्याच पुताक उदारपणी देवाचे सेवेक भेटयला. प्रत्येक तरान उगडास काडया ताचो आब आनी व्हडली माय देवादेन जॉन आनी आयरीन पिंटो हांचो. देव तांकां ससनाचो विशय लाबो दी म्हूण मागया ताच्या भयणी पासत देव सदांच ताका आशिर्वादांनी बरोवन ताका राखोवन दी. ह्या वेळार बिस्प साहेबा बराबर याजकी संस्करणी घेतलो आमचो दियोकॉन आपल्या आवय बापाय सांगता आनी 6 बेटवणेंत वांटो घेतल्या याजकां बराबर ह्या देव मंदिरांत प्रवेश करतात. आमी सर्व उबी रावन आनंदान प्रवेश गीत गावया. जेजू परम याजकांचो मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो खुशी करून बापाची बली भेटोवन जिणेची सडवण आमकां लाबोचो. उजव्याक बसून बापाच्या कश्टां कांतान जिणेच्या दया आदार जोड दिवचो. ताचे दय विसलेली परसां याजकी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी दयरान देवाच्या कृपे सिंहासनाशी. ताचे दय या आमी दयरान देवाच्या कृपे सिंहासनाशी. व्हडतो याजक आमकां मेळ्ळा देखून भावार्था लागीं सरया. आमचे कोशेड निर्मळ कर कुडी नितळ उदकांतून बरवोसो तीर सांबाळया. एकामेकाचो मोकर सुफळ करया ही जीण सोम्याक भेटून आयती जावया. ताचे दय विसलेली परसां याजकी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी दयरान देवाच्या कृपे सिंहासनाशी. ताचे दय विसलेली परसां याजकी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी
कृपेची या सणाशी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. पवित्र सभेचो संतोष, एका कुटुंबाचो संतोष आनी आमाचो मेस्ताचो संतोष ताचो विवर हे दोळूस सुरविल्ल्या प्रस्तावनान सांगला. हे दीस कश्टांचे, बेजारायाचे, दुखांचे, आमचे वयर मरणाची मोडां आसचे, तरी हाचे मदें एक नवो बरवसो जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो. आनी ह्या पुनर्जिवनपणाक साक्ष दिवंक दियाकोन ऑल्विन याजक जावंक तयार आसा. आनी तशें आसतना ताच्या सांगाता, ताच्या कुटुंबा सांगाता, रिडेम्पटोरीस मेळा सांगाता, प्रोविन्शियल सांगाता, ताच्या वडिलां सांगाता मेळून देवाक आमी अर्गां दिवया आनी ताचो निर्धार देव मानून घेवन दी म्हणून मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचें उणेपण वळखून घेवया आनी पदकांचें भोगसाणें मागया. आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सरपदविदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, तुजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडाक उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत घेवन संवार मेरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर, प्रिसा काकूट कर, प्रिसा काकूट कर, सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्पवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिनवासा, तुझ्या तो महिमा वाकासो आम्ही तुका वाकणता. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता. सुमिया देवा देवाचे शेये, तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूट कर, आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता
एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुझ्या पवित्र सभेच्या सेवकांनी हेरांकडची साखरी करून घेवची म्हूण न्हय, पूण तांणीच हेरांची साखरी करची म्हूण तुवें जेजू वरवीं शिकयलाय. तुज्या पवित्र सभेच्या मणयाऱ्यांक तांच्या कामान सुटसुडाय आनी बळेपण आनी मागण्यांत तिराय दी म्हण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. देवान आपयलेलो. देव ताका सदांच धैर्यान आनी बरवश्यान भरता. आयचें पयलें वाचप जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. जेरेमियाचें आपोवणें आनी देवान ताका धैर्यान आनी बरवश्यान भरच्या विशीं उल्लेख करता. चीत दिवन हें वाचप आमी आयकोवया. यरमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. देवाचें उतर हे बरी म्हाका प्राप्त जालें. आवयच्या कुशीन तुका रसचे आदीं हांवें तुका विंचलो. तुवें जल्म घेवचे आदीं तुका हांवें विंगड केलो आनी जनांगाचो प्रवादी म्हूण नेमलो. हांवें म्हळें, हा सरेस्परा पळय, म्हाका उलोवंक कळना, हांव एक भुरगो. पूण सरेस्परान जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. हांव तुका धाडटां तांचेशीं वच आनी हांव तुका फरमायतां तें सगळें सांग. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसां. उलयता तो सरेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात भायर काडलो आनी म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर. वेगवेगळी देणी दिल्यांत. आमी सर्व वेगवेगळी सेवा आनी कामां करता. पूण हें सर्व आमचे थंय जारी करचें देवान आनी ताच्या पवित्र आत्म्यान मात्र. ह्या विशीं सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत विस्तारून सांगता. चीत दिवन हें वाचप आयकोवया.
कोरिंदरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, आत्मीक देणी विविध आसात, पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा, पूण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता. आनी कामाय वेगवेगळ्या तरांची आसात, पूण सोमेस्तांतय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्यांतय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यांत. अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतर परगडचें देणें दिता, आनी एकल्याक तें अर्थून विवरून दिवचें देणें. एकल्याक त्याच आत्म्यांतय भावार्थाचें देणें मेळटा, आनी एकल्याक पिडा गूण करचें देणें. एकल्याक आश्चर्यां करचें देणें, आनी एकल्याक प्रवाद करचें. तिसऱ्याक प्रेरक आत्म्यांक पारखून पळोवचें देणें मेळटा. एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें, आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें. पूण ही सर्व देणी दिता तो एकलोच, आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक ती वांटून दिता. देवाचें उतर. विंचून काडलोलो तूं तो नव्या सोल्ल्याचो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू जुदयांच्या सिनागोगांत शिकयत देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आनी हर एका तरांची पिडाशिडा गूण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवत गेलो. लोकांचे जोमे पळोवन कणवळ्यान ताचें काळीज भरलें, कित्याक गवळी नाचलेल्या बकऱ्या बरी ते घुस्पडून बिजोडलेले. देखून आपल्या शिसा लागीं तो म्हणालो, पिकावळ यथेश्ट आसा, पूण वावरडी थोडेच. मागा तुमी पिकाच्या धन्या लागीं, ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराड्यांक धाडच्या. देवाचें उतर हें. आतां याजकी संस्करणेची रीत सुरू जाता. याजकी दिक्षा घेवंक आसच्या दियोकोनान तो ह्या वर्गाक फावो म्हूण मानादेक बाप आयवल मेंडाना बिस्पाक शिफारस करता. देवाच्या आदारार पातयेवन बिस्प ताका याजकी वर्गाक विंचता. हाचे उपरांत आमी संतोशान सोम्याक दिन वाचुया, गीत गावया. याज्ञिकी संस्कारणी घेवंक आसात तो मुखार सो.
ऑल्विन जॉयन डिकोस्टा. भाव मानादीक बापा, ह्या आमच्या भावाक यादनीक बोरगाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता. तो याजकी वर्ग घेवंक फावो तसलो म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती पोरचे लागीं विचार केले उपरांत आनी तांची जबाबदारी आसलेल्यांचे मोत घेतल्या उपरांत तो फावो तसलो म्हूण दिसून आयला. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावाक आमी विंचून काडटा. आमी सर्वां उबी रावन सम्याक दिनवासुया म्हणलें कतार गावया. Wasuya to boro, Sumyadin wasuya to boro, Sumyadin wasuya to boro, Moga parimita sokoro, Sumyadin wasuya to boro. Somyadin wasuya to boro, Somyadin wasuya to boro, Moga parimita sokoro. बसूया. आतां बिंचलेल्याक आनी लोकांक याजकाचे जबाबदारी विशांत आनी आयकलेल्या देवाच्या उतराचेर संदेश दितलो. आमी सर्वांनी चीत दिवन आयकूंक. मोगाळ भावां भयणीनो, सगळो पवित्र पुस्तक एका विशयाचेर गमान दिते आसा आनी तें आसा मनशांची बाचावी, मनशांची सडवण. सगळ्या मनशा कुळाक देवाच्या घरांत व्हरची वाट आनी विविध नमुने आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. सगळ्या मनशा कुळाक देवा बापाच्या घरांत व्हरच्या खातीर देवाचो पूतूच आयिल्लो, बरो गवळी जावन, आमचो श्रेश्ठ याजक जावन आनी तशेंच एक अंत्यकाळाचो प्रवादी जावन, केवल प्रवादी मात न्ही, अंत्यकाळाचो, ताच्या उपरांत दुसरे प्रवादी नांत म्हणून आमी पातयेता. तिदोडे मिसांव घेवन आयिल्लो आनी तें पंथाक पावोवच्याक ताणें 12 जाणांक विंचल्लें. ह्या 12 जाणांक भोव वर्त्या सत्तेन भरच्याक, अधिकारान भरच्याक देवाचो ओतमोन्स तांकां दिल्लो आनी तांकां पवित्र केल्लें, तांणी हेरांक पवित्र करच्याक. तिदोडें काम जेजू घेवन आयिल्लो, जें परन्यासुल्ल्यांत इज्रायल परजे मदें दुसरे दुसरे जण तें करताले. रायाचें काम वा गवळ्याचें काम राय करतलो, प्रावादेचें काम वा देवाचें उतर परगटचें, देवाची कुशी समजोवची प्रावादी करताले. वा तशेंच याजकाचें काम, पवित्र करचें काम हेर याजक आनी तशेंच लेविताच्या वर्गाचें करतले. पूण जेजून ही तिनी मिसांवां एकल्यानच केली. प्रावादी जावन देवाचें उतर परगटलें, बापाची वळख दिली, देवाची महिमा खंयच्यात आटापून आसा गी आमकां सांगलें आनी मनशांची महिमा खंय लाभता म्हूण ताणें आमकां समजयलें. प्रावादेचें काम करता करता आसतनाच ताणें गवळ्याचेंय काम केलें. आनी ह्या दिसांनी आमी आयकता वांजेलांत, हांव बरो गवळी, म्हज्या शेळयां पासून जीव दिता. आयचो वांजेल जाल्यार म्हज्यो शेळयो म्हाका वळखतात, हांव तांकां वळखतां, ते म्हाका आयकतात. असलीं उतरां जेजू परत परत आमकां सांगता. आनी बऱ्या गवळ्याचें काम, अधिकाराचें काम कसलें गी म्हणून निमाण्या जेवणार बागोवन पांय धुवच्या मारिफात एक दाखलो दिवन, आपल्याच जिवाचो नमुनो दिवन तांकां समजयता. अधिकार म्हळ्यार बागोवन पांय धुवचे, सेवा करचें. जशें हांवें तुमकां केलें तशें तुमी एकामेकाचे पांय धुया म्हणून. अधिकार खंयच्या रितीन वापरूं जायी, गवळीकपणाचें काम खंयच्या रितीन करी जाय तें आमकां समजयलें. तशेंच श्रेश्ठ याजकाचें काम,
ह्या संवसारांत जेजू आरोनाच्या कुळयेचो न्हय, लेवितांच्या वर्गाचोय न्हय, याजकांच्या पंगडाचोय न्हय, तरी हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र सांगता तो श्रेश्ठ याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. आज आमी तें उतर गायलें. तूं याजक, सासनाक याजक, मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हणून. हो वर्ग दुसरोच उत्पत्ती पुस्तकांत ताचे विशीं उल्लेख आसा. मेल्किसेदेक सालेम गांवचो राय, शांतीचो राय, नितीचो राय, आनी ताणें आब्रामाक भेटता आसतना आब्रामाक ताणें जोडिल्ल्या झुजा उपरांत मेळिल्ल्या संगतीन दांतलो एक वांटो ह्या रायाक केलो. ह्या राय आनी याजक जावन आसल्यार दिल्लो. आनी अशें रायाळ याजकपण हें सगळ्यांक आमकां मेळ्ळां. प्रत्येक जण पवित्र स्नानांत जेजूचें रायाळ याजकपण हर एकल्याक आमकां मेळ्ळां. सांत पेद्रूय सांगता तें ताच्या पत्रांत. तरी पूण जेजून 12 जाणांक वेंचयल्लें आनी ह्या 12 जाणांक आपलें विशिश्ट काम ताणें दिल्लें. तिदोडें काम वोसा म्हणून सगळ्या संवसारांत शुभ वार्ता परगट करा, प्रवादेचें काम करून, आनी तांकां गूण करा, तांची पातकां बोगसिया, कोणाची पातकां तुमी बोगसितात तीं बोगसातलीं अशें म्हणून पवित्र आत्म्यान तांकां भरून ताणें पातकां बोगसूंची पदवी दिली तांकां पवित्र करूंक. तशेंच निमाण्या जेवणार उंडो आनी वायन तांकां दिवन हें म्हजें मांस, हें म्हजें रगत म्हूण सांगून, ही म्हजी कूड आनी हें म्हजें रगत म्हूण सांगून हें करा म्हज्या उडासाक म्हणून तांकां आदेश दिल्लो. तेंय काम येवकरिस्त भेटोवचें काम ताणें ताच्या 12 जाणां शिसांक दिल्लें परजे पवित्र करच्याक. तितलें मात्र न्ही, आपोस्तलांक दान तेल मागून ताणें गूण केल्लें, माथ्यार हात दवर पवित्र आत्मो दिल्लो. पवित्र पुस्तकांत आमी प्रत्येक जावन दर नुतांच्या कृत्यांत ही कामां विशीं समजता. आनी जेजू न्ही जावन श्रेश्ठ याजक, पूण पोरनेसुल्ल्याच्या याजका बरी न्हय तो. पोरनेसुल्ल्याच्या याजकपणांत याजक आनी बलिदानाची शेळी विंगड विंगड कितें आमी अर्पितांव ती बलिदानाची शेळी याजकातावन विंगड आसा. पूण नव्या सोल्ल्यान तशें न्हय. जेजूच्या याजकपणांत तोच शेळी, तोच याजक, तोच वेदी म्हणून आमी म्हणटा. पवित्र पुस्तकी सांगता. मिसा वेळारी ते आमी गायता. बलिदानाची शेळी तोच, याजकी तोच, बलिदानाची वेदी तोच. आनी थंच जाल्यार ती दोड्या मिसावान भरलेल्या आनी 3 रुपांच्या वा ती दोडें काम करच्या ह्या याजकपणांत वांटो दिवच्यांक तोड्यांक, रायाळ याजकपणांत वांटो घेतलेल्यांक म्हणजे पवित्र स्नानांत वांटो घेतलेल्यांक तो दिता. ह्या कामांत वांटो दिता. आनी तसलें काम करूंक आज आपोस्तलांच्या रुपान ह्या तांचे पाटलावदार जावन वावरूंक बिस्पांक नेमला आसता. ह्या बिस्पाच्या कामांत 6 वावराडी जावन याजक आसात. आनी तेंच सोम्याचें तिदोडें काम मेस्त्रीचें, याजकाचें आनी रायाचें वा गवळ्याचें करूंक. आनी याजकाचें काम करता आसतना आपुणूच याजक आनी आपुणूच बलिदानाची शेळी जावन आनी आपुणूच खरी वेदी जावन आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवंक की एका याजकान तयार जायचें म्हणून आमी समजता. तुमी पळयशात जाल्यार 12 आपोस्तलां पैकी एकल्यान ताका विकृत केलो, तरी ताच्या जाग्यार एकल्याक नेमलो. ह्या 12 जाणांनी सोम्या खातीर कितें केलें? जो हांव एकलो सोडल्यार पवित्र सभा संप्रदाय सांगता सगळ्यांनी आपलो जीव दिलो जेजू खातीर. रगत वरयलें, मरण पावलें, तरी आजून ते आमचे मदें, आमच्या काळजांत, आमच्या बावार्थांत जिवे आसात. असो आमचो बावार्थ रगतान साक्ष दिवचें तितलो मोलादीक. आमचें रगत ह्या बावार्थाचे तितलें मोलादीक न्हय, हो बावार्थ तितलो मोलादीक. कित्याक निश्कळंक शेळयेच्या रगतान जोडलो हो बावार्थ. आनी आमकां जोडलाय जाल्यार त्याच शेळयेच्या रगतान म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. देखून एक याजक आपलें मणयारपण भेटयता आसतना आपल्याच जिवाचें बलिदान करूंक तयार जाता. सुरुल्या प्रस्तावनांत ती निमाणें उतर जावन हें सांगलें आसा. कित्याक ताणें बलिदानाची शेळी जायचें पयलें. कोणाक बलिदानाची शेळी जावंक नाका गी, तस जाल्यार याजक जावचें सारकें न्ही. कोणाक ह्या वेदीचेर आपुणूच देवाची वेदी म्हणून वळखूंक मन ना गी, तस जाल्यार याजक जावचें जोगतें न्हय. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन हो आमचो भाव आज याजक जाता जाल्यार ते पयले सुवातेर
सोम्या खातीर आपूण बलिदानाची शेळी जावंक तयार आसा म्हणून मानून घेता म्हणून आमी वपसय. केवल एका पुजाऱ्याचें काम करन, थोडी मंत्रां घालन, खाली थोडे श्लोक सांगून वा थोडे दिवन वेचें प्रसाद दिवचें तसलें काम न्हय एका याजकाचें. दिसपडटें आपलो जीवच सोम्या खातीर दिवंक सोमी ताका आपयता आनी ताका आमी पाठिंबो दिसय असल्या महान त्यागा खातीर. देखून तूं म्हज्या मोगाळ भावा, पवित्र सभेच्या मस्तकाचें आनी गवळ्याचें म्हणजे जेजू क्रिस्ताचें काम तुका तांकता तितलें जतनायेन कर. तुज्या विस्वासोवें एकवटान रावून वावूर. तुज्या वडिलां सांगाता सदांच त्या 3 आंगवण्या मारिफात जें तुजें जिवन भेटयताय त्या प्रमाणे जियोंक मेटां काड. भावार्थ्यांक एक कुटुंब कर आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा बापाशी तांकां आपोवन व्हर. बऱ्या गवळ्याची देख सदांच तुज्या दोळ्या मुखार दवर. तो सेवा घेवंक न्हय बगार सेवा करूंक आयलोलो आनी सांडलेल्यांक ओडूंक आनी तांकां तारण दिवंक म्हूण आयलोलो. असल्या क्रिस्ताची तूं सेवा करताय म्हूण आज दाखय. आज मात्र न्हय, हरी एका दिसा जेजू क्रिस्ताक, कुर्सायलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुज्या मुखार दवर. तें उतर हुंडो आनी वायन दिता आसतना बिस्पू तुका सांगता, लोकांक देवाक भेटोवच्याक लोकांन हाडलेलीं दानां घे. तूं संभ्रमताय तें समजून घे. तूं हातान घेताय ताची देख घे. कुर्सायलेल्या क्रिस्ता सारकें तुजें जिवन जावं. तुज्या जिवनाक दुसरें आदर्श ना. कुर्सारूम करचो क्रिस्त मात्र एकलो, दुसरें कोणीय नात. तो एकलो मात्र म्हूण समजून तसल्या याजकपणाक, कुर्सारूम कळच्या तसल्या याजकपणाक, सॅक्रिफिसाच्या याजकपणाक तुकाच तूं आयतो करताय म्हूण समजून मुखली मेटां काड. एका याजकाचें काम म्हणल्यार सोम्याच्या शेळयांचो गवळी जावन क्रिस्ताचे गुट भक्तीपणान आनी विश्वासपणान संभ्रमूंक, देवाचें उतर उर्बेन परगट करूंक, भावार्थ शिकोवंक तशेंच थिरावंक आनी निर्मळपणी जियोंक. हे जबाबदारी विशीं उमेदवाराचें मौन आनी खुशी समजून घेवंक बिस्प साहेब आतां उमेदवाराक विचार करतलो. याजकपण घेवंक मुखार सरचे आदीं ह्या परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पाळूंक तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सोम्याच्या खिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पाचो प्रामाणीक सहा वावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मणयारपण सदांच चलोवंक तुका खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मणयारपण फावो ते परी जाणवायेन चलोवंक तुका खुशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या बगेवंतपणाक पवित्र सभेचे साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट विशेष जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजित असो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुका खुशी आसा. तुज्या आदीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर तांबान आसतना मागणी करची जबाबदारी पाळूंक तुका खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटवणी केली. ताच्या लागीं दिसान दीस अदीक व्हड एकवटान जियोंक आनी ताचे बराबर मनशांच्या सोडवणे खातीर देवाक तुजी भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा. हर एक धर्मीक याजक बिस्प साहेबाचो तशेंच आपल्या मेळाच्या वडिलाचो सहा वावराडी तांच्या उतरां आनी मार्गदर्शनाखाल तो वावरता. ह्या वेळार उमेदवार दिंपी घालून आपले हात बिस्प साहेबाच्या हातान घालतलो आनी विदेय रावतलो म्हूण भास दिता. तूं याजकी मणयारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक, तशेंच तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. हर एक याजक मनशा मदलो आनी मनशां खातीर विंचून काडलेलो. मनीस तो जावन आसता अस्कतकायताचे थंय आसता आनी ह्या खातीर ताका मागण्याची गरज. मोरयेचे आनी सांता भक्ताचे विनवणेन ह्या आमच्या भावा खातीर प्रार्थूंक बिस्प साहेब आमकां उलो दितालो. आपूण अस्कत आनी मागण्याची गरज आसलो मनीस म्हूण वळखून घेवन
उमेदवार आलतारी मुखार सरपडटलो. आमी सर्वांनी फावो ती जबाब दिवन ह्या भावा पासत मागुया. ज्या जागी मणियारपणाक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकाचेर सर पदवेदार देवबाब आपली सुभाम सर्गींची देणी वतू म्हणून मागया. Sumyaga Kultkar, Sumyaga Kultkar, Kristaga Kultkar, Kristaga Kultkar, Sumyaga Kultkar, Sumyaga Kultkar, Bhagavanti Morye, Devache Maye, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Mengeli, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Devdutano, आमापासून विनंती करा, Bhagavant Snanik Subham, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Zuse, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Petru ani Pavlu, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Andre, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Subham, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Mary Magdalena, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Stefana, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Antiochacha Inasa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Loresa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Perpetuani Felicita, आमापासून विनंती करा, Bhagavant Agnesa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Gregory, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Agustina, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Athanasa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Bachila, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Mortini, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Benedicta, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Dominga, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Savera, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Suamori Vianney, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Katrina, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Teresa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Thomasa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Gonzalo Garcia, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Suam Brita, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Zusevasa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Suam Paul Dustria, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Sister Alfonsa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Kolkatacha Teresa, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Kursache Morie, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Alphonse Moriligo, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Gerard Magella, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Clement Mori Hababar, आमापासून विनंती कर, Bhagavant Zuau Neumann,
आम्हापासून विनंती कर. देवाच्या सोमे सांता भक्तानो, आम्हापासून विनंती करा. प्रसन्न जा निवार आमकां येसोम्या, सर्व वायटांतली निवार आमकां येसोम्या, सर्व पातकांतली निवार आमकां येसोम्या, सासनाच्या मोरणांतली निवार आमकां येसोम्या, तुझ्या मनशावताराच्या गुठा वरवीं निवार आमकां येसोम्या, तुझ्या मोरणांनी पुनर्जीवन पोना वरवीं निवार आमकां येसोम्या, पवित्रत्म्याच्या देण्या वरवीं निवार आमकां येसोम्या. आमी पातकी तुजे लागीं मागता आयक आमकां, तुजे पवित्र सभेक सलय आनी सांबाळ म्हण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. बाप साहेबाक आनी सुमेस वर्गांच्या म्हणयाऱ्यांक तांच्या बेसान सांबाळ म्हण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. सर्व लोकांक बरवो शांत आनी शांतींत लागीं हाड म्हण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमकां तुजे सेवेंत घट कर आनी सांबाळ म्हण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विंचलेल्या आशिर्वाद दी म्हण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विंचलेल्याक आशिर्वाद दी आनी पवित्र कर म्हण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विंचलेल्याक आशिर्वाद दी पवित्र कर आनी अभिषेक्त कर म्हण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. जेजू जिव्या देवाच्या पुता, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्वेस्परा आमच्या देवा, ह्या तुज्या सेवकाचेर पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आनी याजकी कृपेचें बोळ दी. तुज्या मुखार पवित्र सेवेक आमी ताका समर्पिता. तुज्या अगणीत उदारपणान ताका सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां पवित्र आत्म्याचें देणें मागून गवळी बाप विंचलेल्या सेवकाचे तकलेर हात दवरून सोम्याच्या याजकपणांत ताका भागीदार करता. उपरांत हेर सगळे याजक आपल्या याजकपणाचो गुर्त जावन तशेंच करतले. आमी ह्या वेळार बसया आनी गायन मंडळी बराबर पवित्र आत्म्याचें गीत गावया. आमची वाटूस वाडा, क्रिस्ता रूपले आमचे थंय कोसो, ये आमची काळजां अत्रेक मागो, अत्रेक मागो, अत्रेक मागो. बीजन वायरस ने मोदेरस नाराक सोदूं, हर एक
क्रिस्ताची प्रतिरूप अर्पून सरतेल्या वस्तू मोदे बळतेल्या क्लोपदो दिसपडत्या वावरान हो संसार नवसरून संसार नवसरून संसार नवसरून गिन्यान मत दैविक निस्तेराटाबू वार्ताच्या सतां काळजांत ताव सत मांडू सतांनी तिचे राज संसाराक स्थापून माया मोगाचे सेवेन सुवार्ते साक्षीव सुवार्ते साक्षीव सुवार्ते साक्षीव गवळी बाप विंचलेल्याचेर संस्कारण्याचे मागणे म्हणटलो तीपणी वांटो घेवया. पवित्र बापा, सर्वेस्परा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, तूं आमकां पाव तुजे तावन सर मान उपजता आनी सर पदवी तूं वांडटाय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी तीर जाता. जाणवायन तिरायलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायेक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं ह्या जागपणाचे वर्ग आनी लेवितांचें मणियारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजी परजा चलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलोय तेन्ना तांचे संगाती आनी मणियारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गांच्या आनी पदवेच्या मनशांक विसलें. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटी कांय 70 बुदवंतांक पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रितीन परतून परतून समारंभाच्याक तांकां फावत आसले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सरेस्परा तुज्या पुताच्या दरनुतांक सगळ्या संवसारार भावार्थ परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सर्वेस्पर आमी तुजे लागीं मागता आमच्या असत्कायेक आदार लाभय, कित्याक इतली व्हड आमची असत्काय तितली तुज्या आदाराची आमकां गरज. सुरेस्परा बापा, ह्या तुज्या सेवकाक ह्या जागपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी प्रार्थता. पवित्रपणाचो आत्मो ताच्या काळजांनी नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मणियारपण तो सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवानपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावों आनी सर राष्ट्रां जेजू क्रिस्ता सवें एकवटून देवाची एक पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या समियान जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवटशैली चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. ससनाक याजक आमच्या पवित्र सभेक आनी रेदेमतोरिस्त मेळाक आनी एक याजकाचें देणें. याजक ही मुनियारपण स्विकार केल्ल्याची बायली कुणा जावन ताच्या आपोवण्यांत आनी तरबेतेंत सहकार दिल्लो बाप युजीन डिसिल्वा ताका मिसाची मुस्तायकी नेसयतलो. ह्या वेळार आमी आनंदान बरोवन गायन दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पंत पर्यंत सोसच्या जेजू क्रिस्ताक नेसा. दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पंत पर्यंत सोसच्या जेजू क्रिस्ताक नेसा. कमर बांधवीत कवच हृदयाचे सुवार्तेची उर्बा जावं मोचे पायाचे भावार्थाचे जाले झुजा बाले उजाचे तलवार तुमची जावं दैवीक उतर देवाचे. हर एका याजकाचे हात पवित्र. ह्या हातांनी तो आपले परजेक आशीर्वाद दिता. त्या हातांनी तो दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करता. त्या हातांनी तो आपले परजेचे पाय धुवंक फुडें सरता. हेच हातांनी आपले परजेचे नांवान आनी तिचे बराबर बलिदान पेटयता आनी संस्कारा वरवीं देवकृपा वांटीत आसता. ह्या वेळार उमेदार दिमपेर आसतना
आनी गवळी बापू नव्या याजकाचे हात पवित्र तेलान मागतलो. सम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याचे सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवंक तोच बाप तोच सोमी तुका सांबाळो. लोकां खातीर मिसाचें बलिदान भेटोवचें देखून आतां बिस्प नवे याजकाचे हाती उंडो आनी वायनाची काल्स दिता आनी ताचें जिवीत जेसून कुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना सारकें पवित्र सभे पासत भेटोवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताचे पवित्र परजेचीं दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जे तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सम्याच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. आतां गवळी बाप एकपोटसो आनी माया मोगसो गुर्त जावन नव्या याजकाक शांती दिता. उपरांत हांगा हजर असले याजक नव्या याजकाक शांती दितात आनी ताका याजकी वर्गांत स्वागत करतात. ह्या वेळी आमी गायन मंडळी सभेन गीत गावया. मोळाक तोसलोन फासलोन पडोवन दी, भुंय कापोवन सोंपोवन दी. विश्वासी म्हजो मोगतो बाळसो समसोनाके दी. विसरत गाये कावय आपल्या पानोचेंच्या तानुल्या. आवय तरी विसर पडा, हांव तुका विसरचोना. विसरत गाये कावय आपल्या पानोचेंच्या तानुल्या. आवय तरी विसर पडा, हांव तुका विसरचोना. तुका विसरचोना, हांव तुका विसरचोना. आपले पयले मिसाचें बलिदान भेटयता. आमी काणिकेचें गीत गावचें. गितां गावून बिन वाचण्याची काळजां घेवून आयल्या बाबा तुजे समोर काणी काडून यादया. उदार मोनाची उड्या वायनाची जिणे देण्याची आमच्या जेजू सवे भेटोवन दिवची. बाबा तुवें ओपून दिलोय तुज्या पुता, सोडून दिवच्याक चडवोडाक्या मनशा कुडा. आमचे तुवें केल्या येद्या वडुपकारा, कितें पाटी दीव ह्या वेळार. बाबा मोगाची काणिक यागाची
जिणे देण्याची आमच्या जेजू सोवे भेटून दिवची. म्हज्या भाव भयणीनो, तुमचें आनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या नेते पोळसवेच्या गावात सर्वेस्वर मानून घेऊ. आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान सिसांचे पांय धुले. ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सर मनियाऱ्यांक कालतेपणी दुसऱ्यां पासत मिनतीन वावरूंक आनी ह्या भाशेन आपणाकच एक आत्मीक बली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक खाराराचो परम याजक कसो मागलो आनी तुज्या अपरिमीत मोगा येवजणेन हे ताचें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण तुवें निर्मिले. आपणायलेले परजेक तो नैसरायाळ याजकपणान नटयता, पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक विंचून काडटा आनी अशें ते हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मणियारपणांत भागीदार जावंक पावतात. मनशा कुळाचे सडवणेचें बलिदान ताच्या नांवान नुसरूंक आनी तेच बराबर तुज्या भुरग्यांक पास्कांचें जेवण वाडूंक तो तांकां मणियारी नेमता. तुज्या पवित्र परजेक मोगान चलोवंक उतरान पसूंक आनी संस्कारांनी घट करूंक तो तांकां आपयता. तुजे सेवे आनी भाव भयणीचे सडवणे खातीर आपलें जिवीत भेटोवंक आनी तशेंच तेच क्रिस्ता सारकें जावन तांणी तुका बावार्थाची आनी मोगाची थांबा नासतना गवायकी दिवंक जागयता. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यांत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजातून जमयता साय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुज्या पुता आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक काराराचें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट तसो गुटू पर्ग तुया. तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, कथानंबरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत खारमरेच्या सांजुजेतीच्या पोतीच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षसाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. सर्वेस्परा, ही संदानाची बाली आख्या संवसाराची शांती आनी सोडवण संपूर्ण करूं. ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक तुज्या सेवका फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पीटर पाऊल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता समेस्त गोवळ्यां आनी आज पवित्र सभेचो याजक जावंक संस्कारलेल्या ऑल्विन जॉय आनी डिकॉस्ता ह्या तुज्या सेवका आनी सगळ्या संस्कारलेल्या सेवकां आनी तूं आपणायत आसाय ते सगळे परचे बराबर भावार्थान आनी प्रिती मोगांत तीर कर. तुजे उचेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्यो म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपोद्वेदार बापा
सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. दराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुटलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां हाडलें करूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. आमची कापड कर देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपुणे लबल्यान ती सुभागी. तुमी आमचे म्हणजे म्हाका पळोवना, पूण तुज्या उठाणान म्हाका भलायकी मेळटली. संसार सांडून वेता मनजणा जालो, निमणेशी सांगाता जेवणाक बसोंक आशेलो. जेवणा रुंडो घेवन हाती अर्गां दिवन ताणें म्हटलो, श्री सांगतो वांटून जेजू अशें म्हणालो. घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड, तुमचे पासून समर्पूची. हांव वैभवान परत येता पर्यंत म्हजो उगडास काण सेवची. ती घेतली बापाक नव्यान बीन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली, संस्काराची समजणी दिवन जेजू म्हणालो. तुम्ही सोबेस घेयात हातले पियेया, नवो सल्लो तीर करचे हे म्हजे रगत. सोमेस मनशांक पासत वारयलेले हे म्हज्या उगडासा करा. संसारांत आसलेल्यांचो ताणें व्हरतो मोग केलो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग दाखयलो. जेवणाक तावन उठोवन ताणें तुवालो पेटाक बांदलो, उदक घेवन शिंसाचे पांय धुवंक लागलो. मिस्त्री म्हूण तुमी आप
आपयतात म्हाका कोरोस तुमचो मेस्त्री हांव जावन आसा तुमच्या मेस्त्रीन तुमचे पाय जड धुले दुयात पाय एकामेकाचे मेस्त्री म्हूण तुमी आपयतात म्हाका कोरोस तुमचो मेस्त्री हांव जावन आसा तुमच्या मेस्त्रीन तुमचे पाय जड धुले दुयात पाय एकामेकाचे प्रार्थुया सर्वेस्परा सर्गींच्या काणान आनी पिवनान दादोशी जालेले तुजे सेवाक तुका महिमा आनी बावार्थ्यांक सडवण जोडटना शुभ वर्तमानाचे संस्काराचे आनी प्रितीमोगाचे विश्वासी मणयरी कशें मेळो म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आपले पवित्र परजेंत मनशाची सेवा करूंक तुका आपयलेलो तो सर्वेस्पर देव सोमेस्ता किरीत भाशेन कश्ट जाल्या आनी गरिबांतय व्हड उर्बेन तुका व्हड उर्बा तुका दिव तुका क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान परगटपाचें काम दिलां तसोच तुका आदार दिवं अशें ताच्या उतरा प्रमाणे जिवन तसो बरो आनी उर्बेवन साक्षी तूं जाव आनी आपले गुटवाणपी तुका केल्यात तोस आपल्या जेजू क्रिस्ता सारके आनी संवसारांत एकवटाच्या आनी शांतीचो मणयारी तुका करूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सोमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आशिर्वाद घालूं नवो याजक आपले प्रथम याजकी बेसांव आमकां दितलो आमी देवाचें बेसांव मागून घेवया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्वपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा आमच्या दुश्मनांतली बापाची आणि पिताची आणि पवित्र आत्म्याची नवी आमेन.
देवाच्यो वाटो विचित्र आनी देवाण करचें अर्येकी आमच्या बऱ्याकच. ह्या वर्सा आमच्या मुंबय माचेल्ला प्रांत्याक तेग जण नवे याजक लाभले, पूण तेगा जणांची वर्द चिंतल्याचे की एका दिसा पयलींच जाली. पयलो जावन आसलो सावियो फेर्नांडीस, ताची वर्द 17 तारखेर आसली ती 16 तारखेर करची पडली. दुसरो जावन आसलो हांगासर आसा आश्वेल डायस, थंयसर फाटल्यान आसा आश्वेल डायस, ताची वर्द पोर भद्रावती 26 तारखेर करची आसली ती 23 तारखेर एका दिसा पयल्याच करची पडली. आनी आज हांगासर आसा आमचे मदें फादर ऑल्विन जॉय एंड डिकॉस्टा. फाल्यां वर्द आसली पूण आज 3.5 मासा पयल्याच ताची वर्द जाली. म्हाका चिनो देवाचो वाटो विचित्र. आनी आज ह्या बऱ्या दिसा हो वर्त दीस देवान ताका फोव केल्लो, साबार तेंपा तोंड साबार काळा तोंड राखून रावल्लो व्हडा थायरायन. तर आज हांगासर आसा ह्या रित्या वेदीचेर हांगासर आमचे गवळी बाब पीटर पॉल सल्डाना, नवो याजक ऑल्विन जॉय डिकॉस्टा, आमचो वायस प्रोविन्शियल फादर आयवल मेंडाना, तशेंच हांव हांगासर आपयता मुखार मॉन्सिंजर एडविन पिंटो, हांगासर तुमी मुखार येवचें. आनी तशेंच आपयता हांगासर मुखार जॉयनाची फादर जॉयनाची पापा मम्मी तांणी जेराल्ड आनी तशेंच वेल्मा मुखार येवचें आनी हांगासर तांकां मांडून दवरल्या कदेल आनी तांणी बसचें. साबार रितीनी आमकां एक वर्त दीस आमच्या भावा ऑल्विन जॉय डिकॉस्टनाक याजकपणाची वट मेळ्ळी आसता. आनी एका रितीन हो वर्त दीस कित्याक म्हळ्यार आमचो बिस्प पीटर पॉल सल्डाना हांचो जल्मा दिसा बिस्पांक आमी उल्हासिताना तांकां आमी मागता बोळ भलायकी लांब आऊग आनी तशेंच आमच्या ह्या देशेंत क्रिस्ती परजेची सेवा ते मुखारसून व्हरता आसतना सदांच देवाची आशिर्वादां मुरये मायेची मजत तांकां सदां आसो म्हण आमी मागता. म्हाका चिनो आज हांगासर ह्या वर्त्या दिसा ह्या सगळ्या कार्याची वर्त्या रितीन मेहनत केल्ली. आमी म्हणटा देर इज अ ब्रेन बिहायंड एवरीथींग अँड ब्रेन इज इन द हेड. Head is very important. So also for us as Redemptorists, we have head of our vice province, Father Ival Mendana. Now I invite Father Ival to speak to us on this occasion. Father Ival. My dear Bishop Peter Paul Saldana, the newly ordained Father Alvin Joy de Costa, your parents, your sister, Monsignor in a very special way, Sister Superior General Priscilla, dear fathers, my dear confreres, dear friends. It's with a heart filled with immense gratitude to our God that I just want to praise and thank Him for this evening. In the span of, as Father Henry said, little over a week, God has blessed our Vice Province with 3 young Redemptorist missionary priests. Father Savio was ordained in Mumbai. Father Ashwil, who is here, was ordained just a couple of days ago in Bhadravati. And now Father Alvin Joy de Costa. God has truly smiled on us. Despite the challenge of Bombay being locked down, we were able to have an ordination. Despite the challenge of curfew in Karnataka, we were still able to go ahead in Bhadravati and here too as well. Today would never have happened. It was scheduled to be tomorrow. The same was the case in Mumbai. It was scheduled for 17th and we anticipated to 16th. The same in Bhadravati was scheduled for the 24th. We anticipated to 23rd. And today was scheduled for tomorrow. We anticipated today. Today would not have been possible if it was not for the generosity, the ability to adjust and accommodate. Dear Bishop, thank you, thank you, thank you. Si dice in italiano mille mille grazie. Dal cuore vorrei ringraziarti, ma anche le parole. I just said
we lack words to thank him. It's the language he understands apart from his mother tongue. And thank you, Bishop. You will always be fondly, fondly, fondly remembered by every member of this Vice Province, by myself and by all of us, and I'm sure the newly ordained Alvin Joyan de Costa. Especially since today is your birthday. It's a special day for you. I pray God's abundant blessings on you, on your ministry that the Lord has chosen you to, shepherding this amazing, historical, and very special diocese of Mangalore. This diocese is in the hands of a wonderful shepherd after the heart of Jesus. You've shown that ability to put your people, the needs of others, before your own needs. And that's what the Lord himself has taught us. You're a shining example, Bishop. These are simple words from my heart to you. Thank you once again, dear Bishop. I also want to express my own gratitude and that of the entire Redemptorist family to Monsignor. As soon as we had spoken with Bishop about how to get our service celebrated simply, quietly, but following all the rules, it was to have the service in this beautiful chapel of Our Lady of the Rosary. And so I went to Monsignor, and Monsignor immediately, with a big, generous heart, said, "Sure, Father, Monsignor, thank you very, very, very much. May God bless you abundantly and the ministry that is being served in this amazing campus through your efforts, Monsignor. Thank you very much, Monsignor." I also wish to thank Superior General Sister Priscilla for your kindness, and through you all your sisters. Your sisters have been amazing. At such short notice again, just yesterday evening we had to change, and you so generously said don't worry, and you took care of everything. So to you and all your sisters, a big thanks from all of us Redemptorists. I also want to thank the chaplain who's present here, Father Santosh. Thank you very much, Father Santosh. You have overseen very carefully and meticulously everything. Thank you very much. I want to thank two wonderful priests, very good friends of the Redemptorists, Father Walter, the parish priest at Alangar. Thank you, Father Walter, for being present. Father Basil, former parish priest of Alangar, but presently parish priest at Madhyantar, where the parish of Alvin Joyan and family are. Thank you for your presence and for being with us. And your presence here is a sign of the brotherly love that we Redemptorists share through Bishop and with the diocese. With these words, I just want to say to Bishop again what I've always said, to all the priests of this wonderful diocese, we Redemptorists will always be here to serve to the best of our ability the good news in this amazing diocese. And a final word of thanks to Joyan and his parents. To Gerald and to Wilma, thank you very, very much. You've gifted us your eldest son, and that's a very special blessing. God bless you abundantly for this grace, and as only God can reimburse you or recompense you with all the graces that you stand in need of. And the little Chanel, who celebrates her First Holy Communion tomorrow, her brother will be giving her First Holy Communion. Many blessings to you and to all who are present. From my own heart, thank you. I will be felicitating the newly ordained Father Joyan de Costa and also his parents and the Bishop. Thank you so much, dear Father. I will, by your prayer and by your meticulous planning, you made this happen. In the midst of all this uncertainty, there was someone whom we could go to at any time, someone we could count on. He is the one who always we go to, someone who not only offered this sacred space for this ordination,
along with Sister Priscilla, the Superior General, but also someone who is the reason for our existence here in this Diocese of Mangalore, especially here in Alangar. It is our dear Monsignor Edwin Pinto. Now I request Monsignor Edwin Pinto तुमी मुखार येवचें आनी आमकां तुमचो संदेश दिवचो. I saw the bishop turning his neck that side. Therefore, I thought it good to come here and say my few words. तकली गुंडावन तिशीन पळयताले तुमी. हांव तुमची गमटी वळांक तयार ना. I would like to speak in English because I have Orissa candidates there, 7 of them this year. God has blessed us, and 11 more are coming. So that means I will have 19. From Mangalore, I will have 1, and then from Raichur and from Andhra, I will have more. Last 2 or 3 years, we didn't have vocations for HMR congregation. This year, through fast and prayer and effort, we are getting signs of success. मागे चंपुरा प्रधर्मय तुझे दे आसा. It is a historical day today. I built this church 20 years ago, and never I thought there would be an ordination here. 84 years of Mount Rosary's existence. Never an ordination. Bishop, Provincial and you new priest, Mount Rosary thanks you and salutes you. Bishop, I want to publicly thank today the Redemptorist Fathers. When I was a Vicar General, Father Eugene, he was here till he vested him. Then he had to rush probably to Goa because of the lockdown. He was loitering in the bishop's house to find a place, and there was no hearkening to his voice. And I knew who the Redemptorist priests were. I knew their preaching. I knew about their guidance to the religious. I came out of my room, Vicar General, Father Eugene, what do you want? आमकां हें जागो आमच्या जेसीबी जाय आसलो. हांव करली तांबडे. Straight up, I went to the bishop, A.P. D'Souza. Monsignor, तूं सांगताय जाल्यार yes. But where do you want to have them? In Mount Rosary, I said. For 2 reasons. 1, I want spiritual guidance to my sisters. And Redemptorists, I feel, Mother Mary tells me, are the best ones. And they have responded to my call to guide my sisters in spiritual 100%. I want it 200%. Second, I told the bishop, Redemptorists are needed because there are no religious houses in the Morbidri deanery. They will go to the parishes and they will guide the youth. They will offer masses when the priest is absent. And they will be very helpful for retreats, for confessions. Yes, Monsieur Edwin said, and then there you are. And we have been giving yeoman service, spiritual service in the deanery of Mudbidri. For this, to Mother Mary, I thank you, Provincial. I have not finished. The 2 superiors you gave to the community at Nityada Nivas are excellent. First of all, Father Eugene, what a grand man. He should have been here to listen to me. He had to go. And second, Father Rakesh, the present superior, how they bring the community together like a holy family. I've been seeing it. And it is an example for my sister, for my Mount Rosary. Thank you all Redemptorist Fathers for this beautiful contribution to the pastoral care of the Lord
in Morbidri Varado and Mount Rosary. Second, historical event here, birthday of the bishop here. Never the bishop has come to Mount Rosary for the birthday. You avoided the cake cutting. Nice. I appreciate that. Because it's the temple of God. But if it had happened, I would have kept quiet for courtesy, for human nature. आम्ही याच्या आधी केक कातरल्यात. बट एक सुचन आमच्या सिस्टरान हांगा केक कातरचे सोम्याच्या घरान नाका पडटा आमच्या हॉलांत. You should take this example. I take it for once for all. This is a beautiful bishop. I'll tell you about it. I was a director here, and after Bishop A.P., a successor was needed. There are 5 or 6 troubles. Who could be the bishop? First round of names and their comments went. I only listened for hearing, it didn't come to me. Second time it came. I believe first time it was for 3 names. Second time it came for 2 names. I was not consulted. But in the final round, letter from the Indian answer came to me. He gave me only one name. I don't want to mention the name. I recommended him. And he was a beautiful priest. But when the news came out, it was not he whom I recommended. It was Peter Paul Saldan. And we are proud that God's will has come to realize. I think he is the right man. What's the criterion of mine? One day, I had gone to Mangalore for the funeral of my sister-in-law. Sister Priscilla was with me. She had some work with the bishop regarding one of our sisters. And then we phoned up after the funeral at Jaipur Cemetery. I phoned up. He says, I'm waiting, he said, Bishop. And when both of us entered to the car, we thought the gatekeeper will open the door. And there was a gatekeeper in pant and shirt opening. Hey, Sister Priscilla told me, this side door. My eyes are not so good now. This side, gate ukti karta, kane watchman is all. This is what I said. And when I went near, it is he. Then I came back and sent a message. This sort of humility in you, Bishop, will win all the diocesan priests of Mangalore, and you will be a successful pastor. This is what I felt. And this is the wavelength I have with him even now. He's a good bishop. Be humble, Bishop. Be holy. The priest who sent me for the priesthood told me, Father Edward Saldan, Edwin, मी सांगतोय तुम्ही सांगत असताना तुझे ते जेजूक लोकांना पडायचे. तू शर्माव सांगत असताना जेजूचे शब्द सांग. उपरांत तूं लोकांक भेट करून पिडेस्त आसा जाल्यार तांकां भलायके फाटी हाडूंक पळय. दुबळे आसा जाल्यार ताका कितें गरज आसा तें कर पळय. दिस इज वॉट आय एम डुईंग. I thank Mother Mary, Queen of the Holy Rosary, who finally has landed me here. I am about, in the first week of May, I am about stepping into 90 years. I don't know how long I live. But Mother Mary takes. We take the rosary, pray the rosary, and get what we want. Father, new priest, become a holy priest through your prayer and priestly life and distribute sacrament. Bishop Pitford, you are doing well. Go in the same direction of your humility and you will be a very, very successful bishop. God bless you.
spoke about the two historical events. At the same time, the way you spoke, we were all, I'm sure, were emotionally moved by the way you put things across. We are really grateful to you. And in the afternoon, when I went to you and I told you, we are grateful to you for your generosity, and then you replied immediately, I'm not generous, it is that lady, Our Lady of the Rosary. And you reiterated it again. And we agree with every word that you said. Beyond the two historical important events, you spoke what you spoke about, Bishop, we fully agree. This is what I experienced too. आनी त्या देखून आतां हांव मुखार आपयतां आमच्या बिस्सेबांक मुखार येवन आमकां संदेश दिवच्याक. Bomagal Monsignor Edwin Pinto, Hangasarascha Vice Provincial Father Ival Mendana, Aisonova Yazak Father Alvin Joyan DeCosta, आनी ताची आवय विल्मा आनी बापूय जेरड, हांगासरच्या याजाक भावानो सिस्टर प्रिसिल्ला आनी सिस्टरानो आनी सकड म्हज्या भावा भयणीनो, हांव देवाक अर्गां दितां आनी उल्हास दितां प्रत्येक जावन आयच्या नव्या याजकाक साबार तेंपाची तरबेती आनी तयाराई आनी प्रत्येक जावन आयचो दीस पळयचे म्हणली आशा ताच्या काळजांत आसली आनी देवान ती आज भागयल्या. पूण आस्ताव न्हू एक नवो करार सोम्यान केला आनी तो करार ताका मुखामुखी दाखोवंक जिवाळ ताचें हस्तें मोगाचें दयाळायेचें मुखामळ सोम्याचें काकुळटीचें मुखामळ दाखोवंक एका नव्या याजकाक ताणें विंचला फादर ऑल्विन जॉयनाक. ताणें सोम्याचें काकुळटीचें मोगाचें मुखामळ दाखोवंक खंडीत जावन तो तयार आसा आनी ताका हांव शाबास म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा ताच्या आवय बापायक आनी ताच्या भयणीक सिस्टरांक ताच्या सैऱ्या दैऱ्यांक तुमकां समेस्तांकय हांव उल्हास दितां, देव बरें करूं म्हणटा. सुरूक इसारता आसतना फादर आयवालान ही तारीख विसारली. हांवें ताका सांगलें ती तारीख नाका, त्या मागीर म्हजो जल्मा दीस हेणें तेणें मागीर फोनां येतात, मागीर कोण म्हूण मेळोंक येता, देखीन तारीख नाका म्हणून सांगल्यार जायत तशें एक दीस फाटीं गेली म्हणून 28 तारीखेक फाल्यांच्या दिसा म्हणून दवरलें. पूण देवाचें निर्मणेंगी या ताच्या मारिफात देव तूं उलयल्लो जाय जंय ती आजच फावो जाय जंय गी. आनी आज सरकारान घाल्ल्या कायद्या कानुना वरवीं आमकां वचो दीस विसचोय पडलो. पोर आमच्या दिसाची वर्दी तशेंच केली. 22 तारखेर आसले आमी, मागीर जायना म्हणून एका दिसा सकाळींच उठून इल्लेशें प्लॅन करून आमी सकाळींच 21 तारखेर सकाळीं इल्लो सोड उलयल्या, सकाळां कॉन्टॅक्ट केलें, दनपारां आमी वर्द दवरली. ना जाल्यार मुखार सून कसता तें. थोड्यो संगती वेगान वेळार करी जंय पडटात आनी निर्धार करी जंय पडटात आनी ते निर्धार देवाच्या कुशे प्रमाणे जोगते जावच्या खातीर खंडीत जावन मागा जंय पडटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा मॉन्सिन्योराक आनी सिस्टर प्रेसिल्लाक. प्रत्येक जावन मॉन्सिन्योरान म्हज्या विशयान बरीं उतरां उलयल्यात. ते पयल्यांदान उलयते आसात, बरयते आसात, पर आज परगट परत ताणें उलयल्ल्याक उल्हासिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. ताका मान बगयता, मस्त बरीं कामां केल्यांत आमच्या दियेसीजन. सगळी ताची जिणी लोकांच्या सेवेंत दुबळ्यांच्या उदरगतेन ताणें करशिल्ली आनी ती आमकां सगळ्यांक प्रेरण एक मेलफांत आनी ताच्या उजवाडान, त्या मेलफांतेच्या उजवाडान मुखार सरोंक खंडीत जावन सुलभ याजकान कितें करी जाय, कशी आपली जिणी सारी जाय की म्हळ्यार हो मलगडो याजक आमकां ही एक आदर्श जावन आसा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सिस्टर प्रेसिल्लाक आनी सिस्टर हांगासरच्या सकट सिस्टरांक फादर आयवालाक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून उल्हासून म्हजीं उतरां अखेर करता. मोगाच्या बिस्पानो, तुमच्या मोगा खातीर, त्यागा खातीर, आदाराक, तुमच्या सपोर्टाक आमी तुमकां आभारी जावन आसा. आतां निमाणें हांव आपयतां आयचो नवो याजक फादर ऑल्विन जॉयन डिकोस्ता आनी मुखार येवचें आनीक धन्यवादाचीं उतरां आमकां. उपकार आठवणी इल्लेशें लांब आसा, सुदर्शन घेया. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा आनी बागी दिसा म्हाका उडास येतात उतरां अमेरिकाच्या
माजी अध्यक्ष जॉन एफ फ्रँकलिन असो. तो अशें म्हणटा, आमी आमचे जिणेंत बदलावण हाडूंक कुमक केल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडूंक जाय. थोडो वेळ करची जाय आनी तो अमानत करून तांच्या बसत आमी भेटोवंक जाय. ह्या सचिंत पदवारी हांव तुमचे मुखार उबो आसां. दिनवासण्याची उतरां घेवन म्हज्या जिवितांत मुखार सरोंक प्रेरण दिल्ल्या सर्वांचो उगडास काडन तांकां म्हजो मान बागोवंक. प्रप्रथम जावन हांव धन्य देवाक अर्गां पाठयतां. ताणें म्हाका म्हज्या नांवान आपोवन म्हाका ताचें आपोवणें वर्तें देणें दिवन तें बुरजीत करून सर्व म्हज्या कश्टां दुबावा वेळी म्हाका सांगात दिवन वर्दीचो साक्रामेंत स्विकार कर पवित्र आल्तारी सोडून मिसाचें बलिदान भेटोवचें अमुल्य भाग म्हाका फावो केला. म्हाका पवित्र तेलान माखलेल्या मंगळूरचो गवळी बाब अदीक मानादीक दोतोर पीटर पावल साल्डाना हांचो काळजंतान हांव उपकार बावडटां. जेजू बऱ्या गवळ्याची दराळ आशिर्वादां हांव तुमचेर मागतां आनी तुमच्या जल्मा दिसा रास रास उल्हासां पटयतां. तत्पूर्वक अर्गां पाठोवंक आशेतां रेदेमतरीस मेळाचो माजेल्ला उपप्रांत्याचो प्रांतीय वडील आनी म्हजो प्राध्यापक मानादीक बाब आयवल जोसेफ मेंडाना. आयचें हें कार्य भोव अर्थबरीत रितीन चलोवंक तुमी जायतो सहकार दिला. तशेंच हांव धन्यवाद पटयतां बेंगळूर प्रांत्याचो प्रांतीय वडील बाब एडवर्ड आनी ताचे सल्लागार आनी लिगोरी प्रांत्याचो प्रांतीय वडील बाब बिजू आनी ताचे सल्लागार. फादर, तुमकां सर्वांक हांव आभारी जावन आसा. तो सुजीवन जेजू ताच्या आशिर्वादांनी भरूंक. रेदेमतरीस मेळाक भरती जावंक देवाचें आपोवणें समजून घेवंक कुमक केल्ल्या म्हजो वोकेशन प्रमोटर मानादीक बाब युजीन डी सिल्वा तुमकां हांव ऋणी जावन आसा. देव आपोवणें ह्या दिसांनी उणें जावन येताना हें काम भोव उर्बेन करून सोम्या जेजूचें मिसांव मुंदानून व्हरूंक तुमी काम करून आसात. देव तुमचें काम सफळ करून दी म्हूण मागतां. देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या तरबेतीच्या हांतर म्हाका हर एक रितीन कुमक केल्ल्या मानादीक बाब फादर हेनरी फेर्नांडीस, बाब प्रेम डिसोजा, बाब पीटर लुईस, बाब लुर्द, बाब मर्विन, बाब शेन, बाब तियो आनी ब्रदर जोसेफ. मानवपूर्वीक उपकार हांव बावडटां म्हजो नोवीस मेस्त्री बाब जोमियो आनी नोविशेट रेक्टर बाब सगाया, म्हजो आत्मीक डिरेक्टर बाब एडगर आनी बाब जुवी आंद्रादे, माउंट सेंट अल्फोन्सस सेमिनरीचे वडील बाब देवादीन झेवियर संजीवी आनी आतांचे रेक्टर बाब आसिसी आनी म्हजे प्रिफेक्ट बाब पॉली आनी शेन आनी सोशियस बाब जोसेफ रॉयन आनी बाब जिओ टॉम, डीन ऑफ स्टडीज बाब राजा आनी बाब शिजू. हांव सेमिनरींत भरती जाल्ल्या पयल्या दिसा सावन तरबेती आखेर जाता पर्यंत तुमी म्हजी जतन घेतल्या. एक आवय बरी म्हाका जाय जाल्ली बुजवण समजणी दिल्या. एक बापय बरी हांवें करची हर एक कामां वारोवन पळोवन बरें करतना फाट दापोवन सारकी नातल्या वेळार म्हाका तिदवून म्हाका हर एक मार्गदर्शन दिलां. फादर्स, तुमकां हांव आभारी जावन आसा. काळजांत हांव अर्गां दिवंक हांव आशेतां सर्व प्राध्यापकांचो. तुमी तुमची जणवाय म्हजे थंय वांटून देव आपोवणें वाडोवंक आनी ह्या आपोवण्यांत तिरासणेन रावंक कुमक केल्या. हांव उपकार बावडूंक आशेतां मानादीक बाब राकेश मातायस, म्हज्या कम्युनिटीचो वडील. ते आमच्या कुटुंबाक चड लागशिल्ले. ताणें आमच्या फिरगेजेंत तांचो अमूल्य सेवा दिवन म्हज्या दियोकनाच्या वर्दी उपरांत म्हजे रेक्टर जावन तांची वर्ती शाती वळोवचें म्हजें भाग जावन आसलें. आयच्या दिसा तांणी म्हाका तरबेती दिल्या. तांकां हांव म्हजो मान बागयतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. आयच्या दिसाची लितुर्जी भोव अर्थबरीतीन मांडून हाडिल्ल्या म्हजो प्राध्यापक मानादीक बाब विवियन मोनीस, म्हजे सांगाती बाब डॉनी, बाब रिचर्ड, बाब आश्विल आनी ब्रदर विवेक आनी सर्व नित्यदार निवासचे स्टुडंट्स आनी गायन मंडळीच्या सर संद्यांक आयवी, रोहन, जॉन आनी शिवोन, तुमकां हांव आभारी जावन आसा. तुमी आयचो दीस आयचो संभ्रम धरतो केला.
देव बरें करूं म्हणटा फिरगज विगर बाप प्रेम कुटिना हे कुटुंबाच्या येजमान्या बरी फिरगजेची जबाबदारी तुमच्या खांद्यांत आसा. आयचें कार्य भोव बऱ्या रितीन कार्यघात करूंक तुमी जायती मिनत घेतल्या. तुमकां म्हजे प्रणाम. उपकार हांव बावडूंक आनी देवाक देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या फिरगज विगाराचो मानादीक बाप बाजिलवास. तुमी म्हज्या वयर व्हरतो मोग धरून हांगासर हजर आसात. तुमकां हांव उपकारी काळजान धन्यवाद अर्पितां. हांव उपकार बावडटां फादर वॉल्टर आलांगारचे फिरगज विगार. तुमकां धन्यवाद फादर. आज भोव अभिमानान आनी खुशेन संतोशाच्या उमाळ्यांनी बरोवन सोंपतात म्हजी मोगाळ माम्मी आनी डॅडी. तांणी म्हजे थंय भावार्थाचे बी ओंपून देवाच्या शेतांत म्हाका समर्पिल्ल्या तांचो हांव मनपूर्वक उपकार बावडटां. ह्या घडये हांव व्हडा संतोशान उडास करतां म्हज्या भयण जिनेल आसो. देव तुका सर आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागतां. ह्या घडये हांव संतोशान आनी मोगान उडास काडूंक आशेतां म्हज्या सांगाती भावांचो. सर्वांक ह्या म्हज्या संतोशान वांटिली जावंक आसात तरी आमी एका कुटुंबा बरी फाटल्या वर्सांनी सांगात जिवन एकामेकाक कुमक करून सोम्याच्या आल्तराचे मेट सोडूंक मागण्याचो आनी वैयक्तीक पाठिंबो आमी एकामेकाक दिला. ह्या आमच्या धर्मीक बेसांत देव ताचो कृपेचो हात आमचेर दवरून दी म्हूण म्हजी आशा आनी मागणें. देव बरें करूं तुमकां म्हज्या मोगाळ सांगात्यांक. म्हज्या मोगाची आब आनी माय ह्या घडये जेजू संगी आसून हें कार्य पळोवन आसात पूण हांव बरवसतां. म्हज्या भुरग्यापणांतावन हांव तांचे थंय वाडोवन तांचे तावन शिकल्ले बरे गूण क्रिस्ती शिकोवन म्हजे थंय देवापणे पाळो दिवंक कुमक जाल्या. खंडीत जावन हांवें सांगयत की तीच म्हजी फर्स्ट वोकेशन प्रमोटर्स. हें कार्य तांचे सांगाता आचरसंग भाग फावनातल्यार ती म्हजे खातीर मागतात तें खरें. ह्या घडये तांच्या आत्म्याक सस्नेक सूख मागतां. देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मोगाळ मामाचो विक्टर अंकलाचो, शांती आंटी, वियोना आनी लार्सन, विन्नी मावशी, लुईस बापू आनी विल्सन आनी म्हजी मोगाची मावशी सिस्टर विरा एसी. हांणी सर्वांनी म्हजे खातीर मागलां आनी आयच्या ह्या कार्याक जायतो सहकार आनी पाठिंबो दिला. तांकां हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाचे विस्तार आशिर्वाद हांव मागतां. उपकार हांव बावडटां उपयंगडाच्या म्हज्या माय आनी आबाचो, चार्ली बापूचो, वाल्टी बापूचो, आयरी मावशीचो, जिल्लू मावशीचो आनी तांच्या कुटुंबाचो आनी तशेंच सिस्टराकय सिस्टर जेसीचो. तांचे तावन हांवें भरपूर मोग अणभव केला. तांकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाचे विस्तार आशिर्वादा तांचेर मागतां. हांव काळजांतां ऋणी जावन आसा ताकोडे फिरगजेचो विगार मानादीक बाप नावीन आनी वारड्याच्या सर याजाक भावांक. उपकार हांव बावडटां सर म्हज्या शिक्षकांचो तशेंच आपोस्तोली कार्मेल मेलाच्या भयणींचो, प्रत्येक जावन भयण मारिल्डा, सिस्टर लिनेट आनी सिस्टर फेल्सिटा. हांव पक्षिकेरी फिरगजेंत रिजन्सी करच्या वेळार हात कांबोल जावन म्हाका याजकी जिणेक खुशेन वाट दाखयल्ल्या बाप आंड्रो आनी बाप क्लिफर्ड तशेंच ह्या वेळार थंयसर म्हज्या मिसाव कामांत पाठिंबो दिल्ल्या म्हज्या इश्टांचो हांव उपकार बावडटां. आयच्या ह्या कार्याक परगवांत आसलेल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटां. तांकां हांगा हजर जावंक ना जाल्यार ती म्हजे संगे मागण्यांत आसात म्हूण हांव बरवसतां. याजकी दिक्षा घेवच्या आयच्या दिसा कार्यांत पाठिंबो दिल्ल्या आलांगारच्या सर ब्रदर्सांक, म्हाजेला प्रांताच्या विद्यार्थींक हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटां. सोबीत रितीन फोटोग्राफी केल्ल्या आनी विडियोग्राफी केल्ल्या कोनिको स्टुडियो पक्षिकेरे आनी आयचें कार्य उत्तम रितीन चलोवन व्हरूंक आमकां हें कोपेल वदगसून दिल्ल्या मानादीक मोन्सिनियोर बाप एडविन पिंटो, श्रेश्ठ वडील धर्मभयण प्रेसिल्ला आनी फादर संतोष माउंट रोझरीचो चापलीन आनी ही वेदी सोबयिल्ल्या माउंट रोझरी धर्मभयणींक प्रत्येक जावन सिस्टर फ्लाविटा आनी सिस्टर फातिमा आनी तांच्या स्टुडंटांचो हांव विविध रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचो एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटां. आतां हांव कितें सांगूंक येता तें ह्या पेपरार ना. मोन्सिनियोर बापान 5 मिनटां पयलें म्हणलें हांगा 2 ऐतिहासीक घटना घडल्यांत. तातूंत एक म्हजी वोट जाल्या.
माउंट रोझरीक म्हज्या आबाक पळोवंक आयिल्लो. तेन्ना मनशेजोर बाब म्हाका किचना लागीं मेळिल्लो आनी ताणें म्हाका पळोवन म्हणलें तूं एक दीस पाद्र्याप जातलोय म्हूण. आनी त्या दाळा 15 वर्सां पयलें पाद्र्यापान दिल्लें बेसांव आज ह्या इगर्जेंत संपूर्ण जालां. देखून तुमच्या मागण्यान हें एक ऐतिहासीक घडीत म्हूण सांगूंक हांव आशेतां. देव बरें करूं मनशेजोर बापानो. आनी सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रकाश पाकय जिवितांतलो काळो निवराय दैवीक सक्तेन वागय. जेजू तूं ये म्हजे काळजांत प्रकाश पाकय जिवितांतलो काळो निवराय दैवीक सक्तेन वागय. जेवण तूं सर्गीचें आत्मीक घटाय दिवचें व्हरतें हें बाग मोजें काळजांत तुका सेवचें. जेवण तूं सर्गीचें आत्मीक घटाय दिवचें व्हरतें हें बाग मोजें काळजांत तुका सेवचें. तरी जेजू दुलो जेजू उंड्या रुपार काळजांत राव जेजू. जेजू तूं ये म्हजे काळजांत प्रकाश पाकय जिवितांतलो काळो निवराय दैवीक सक्तेन वागय. पातकी हांव सर पडटां गुन्या वळखोन घेतां सर्गी करपा मागता